हांव श्वेता उलयतां, तरंग ग्रुपाचे फावंडर आनी आमी पणजे एक एक्झिबिशन केल्लें ऑगस्टान, तेंच आमी हांगा घेवन येयला मडगांव, सावथ गोवा. हें आमचें फर्स्ट टायम अशें मोठें अशें प्रमाणान आमी एक्झिबिशन हाडलां हांगा. हांगा जवळ जवळ 80% बायलां बायलांचे स्टॉल्स आसा. त्याच बरोबर गोवन ब्रँड्स जे अपकमींग स्टार्टअप्स आसा तांची स्टॉल्स आसा. सो सगळ्यां कडेन मागता, गोंयकारां कडेन येवचे आनी आमचे हे वेंडरांक, आमचे जे बिजनसीस हांगा आसा तेंच्यांनी आपले प्रोडक्ट्स हांगा डिस्प्ले केला, तांकां सपोर्ट करचे. बिजनस करपाक खूब हें लागता, कितें म्हणटा ते, धाडस लागता, कित्याक it is not a cup anybody's cup of tea. So they have shown that and they are here with their products and very beautiful display. So do come and visit us at BPS Sports Club, Madgaon. आमी हांगा 3 दीस आसतली. एक दीस ऑलरेडी जालो काल. सो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड सप्टेंबर आमी आसा हांगा बीपीएसान 11 ते 9 मेरे पर्यंत. तुमी येवपाची आनी भेट दिवची आनी सगळ्यांक सपोर्ट करचो. हे चडशे वेंडर्स जे आसा ते लोकल आसा, फ्रॉम गोवा ओन्ली. सो येवची आनी तुमची हाजरी दिवची हांगा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.